वर येवपा जाय वयर इतले आज होते येऊ जाय 1.5 हाती वयर येऊ जाय. सो येवकार इश्टानो, आयज आमचें काम हे पळय, आयज आमी शेतान आसा. आयज आमी खंयच्या बाजारान ना, हरशीं आमी म्हणटाले आयज आमी खंय बाजारान आसा ते. सो आयज आमी शेतान आसा. पळोवपाक शकता हें आतां इतले दिसांची मेहनत आनी हितून आमकां भरपूर जाणांचो सपोर्ट आसा. आतां जग्गू काका व वंशे सगळीं चडशीं शेतां मोमाची पडीक पडल्यात ती हे जग्गू काका म्हणटा तशें कसयताक ती आनी तेंच्यांनीच ती आयज जिती म्हणटा तशी दवरलेली आसा. सो ते लोकांक सुद्दां बोमकारां सुद्दां रिक्वेस्ट करता की सगळीं शेतां रोवपाक जाय, आपूण तुमकां काम करून दिता. सो अशें तेंचें मन आसा, निवळ मन आसा, प्रामाणीक मन आसा. आनी आयज तेंच्यांनी हें जें आमकां इतलें जी जमीन कसून दिल्या पळया पयर कशें आशिल्लें आनी आतां कितें आसा तें. आनी मुद्दाम सांगोनशें दिसता की तेंच्यांनी एक ही आमकां सर्वीस कशी दिवना, तेंच्यांनी आपलीच एक जमीन कशी ही कसून दिल्ली आसा आमकां. मन लावन हितून सगळो कचरो आशिल्ले, कपडे आशिल्ले, प्लास्टीक आशिल्ले, बाटल्यो आशिल्ल्यो, कितें ना कितें आशिल्लें. पूण तेंच्यांनी जशी जशी कितें दिसता तें काडून स्वता काडून जशें की आपणालेंच शेत आशिल्ल्या भशेन तेंच्यांनी इतलो आमकां आदार केलो. खरेंच हांव तेंचें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तेका. इतलो सपोर्ट हें पळोवपाचें नाशिल्लें हांगा इतल्या वर्सान पडीक आशिल्ली जमीन. सो हांव ताका खरें देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी आमकां इतलो आदार केलो. तर तुमी शेतां फुडें सरा, तुमकां जाय तशें कोणाक कळसून दिता आमी. पळय शेतां रोया, निवळ करा, पोट भरा, आपले कश्ट आपूण करपाचे. हें तें काकालें उतर जें आसा पळय न्ही, तितून मन भरता आनी आमकां आनी एक उर्बा मेळटा. सो हीं उतरां आमकां आनीक फुडें व्हरपाक प्रेरणा दितली, प्रोत्साहन दितलें. सो तेंचे बरोबर तेंचो चलो आसा हें रेर आसता सामकें. बापूय काम करता जाल्यार भुरगो तें फुडें चलोवपाक रेडी नासता. पूण तें हें हांगासर एग्जाम्पल एक बरें आसा. तेंचो चेडो आमचो यशवंत भाव आसा, तेणीनूय आमकां भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा. दिनेश गावडे आमचो प्रेजिडेंट आसा, तेकाय तेंचें शिकयल्लें आसा. मशीन कशें चलोवप तें तुमी पळयलां आसतलो व्हिडियो. पूण कितलें सुंदर पळय आतां हितून फक्त इतलें प्रामाणीकपणान जें काकान जें हांगा बसोवन दिलां तितून आतां भांगरूच पिकतालें हें आमकां खबर आहा. सो जेणे जेणे आमकां आदार केला, चंदाय बी येयल्ले, म्हागे भावूय येयल्ले, सगळे जाण आमकां हेल्प करता. जे आमकां फायनान्शियल हेल्प केला तेंकांय आमकां देव बरें करूं म्हणटा. असोच तुमचो आमकां मोग आसूं. फुडें फुडें कितें कितें आमी एक्टिविटीज करता ते तुमकां शेअर करीत रावतले. देव बरें करूं.